नमस्ते एवरीवन, वेलकम बॅक टू बॉपमास किचन. आज हम एक वर्षिकाचे रांदप करतो त्याची. इट्स अ पार्ट ऑफ अ कल्चरल हेरिटेज एज वेल. ह्या सकट रेसिपी आणि घरकडे करची शिकला. म्हळ्यार all the housewives and all that used to prepare this completely like it was a kettle course meal. कोर्स म्हळ्यार 3-4 कोर्स करता ते आमी कशी करता म्हळ्यार वर्षिका जेवण म्हळ्यार अमकितले रांदई अमकितले जनांक अशी करता म्हणून क्रम आसा. तातूंत हें पियाव घालून लसूण घालून ते देखून पियाव लसूण नासतील रांदप हें आनी कितकी बग आसा ते तितलेय बग कोण फूड घरकडी करतली. बायल मनशान रांदप करचें काय दादले मनशान तांणी ओट्ट मेळून म्हळ्यार टाइम आशिल्लो तेन्ना they would do it. कोर काम म्हण आशिल्लें ओके कंपल्सरीली तितलें कोर काम म्हण आशिल्लें आनी घरकडे करतलीं ती. मालगड्यान काम केल्यार कुटुंबा बरें जाता, श्रेयोभिवृद्धी जाता. त्या देखून श्रेयोभिवृद्धी म्हळ्यार चांगय कुटुंब वाडता वता चांगय जाता म्हण श्रेय मेळटा अभिवृद्धी जाता. कुटुंब चांग जावका जाल्यार मालगड्यार उडगास करून प्रति वर्स तांकां तळ्यार उदक सोडका म्हळ्यार वर्शीक करका म्हणून. वर्शिकान तांकां अमकें खावोका तें केल्यार ते आत्मतृप्ती जावन तांणी ब्लेसिंग्स दिता ती म्हण. तें आतां फेथ आसा बट तितलें बग करूं जायना. ಕೆಲವು ಜನ ಬಟ್ ಮಮ್ಮತೆ ಹೊತ್ತುನ್ ಕರ್ತಾತೆ, ಕೆಲವು ಜನ 4-5 बग मात्र करून सान रीतीन घरकडे करताते. एकही अमावस्येक माळांत वचून समुद्रा वेळे तर्पण दितात. तितलें जाल्यार ती मालगड्यार उडगास करका म्हणून मालगड्यार शाप आसा नज मालगड्यार आशिर्वाद आसूं का म्हणून वर्शीक करचें. ते देखून ते मागची तांतल्यागे तुमकां अमकी सकट केलां आमकां तुमी बरें करून चलोवन दिवका म्हणून. तितलें ते फंक्शनाक इम्पॉर्टन्स आसा. हिंदुसांक वर्शीक आतां प्रत्येक रिलीजनांत मालगड्यांक उडगास करचें आसा. हिंदुत्वान तो आसा. ते देखून आमगेले जनानात निमगेला कसं म्हळ्यार आमकां वर्शिका रांदपाक तो कसं कोर येता म्हण मिगेल मायन दिलें लिस्ट दिता आमगेले घरकडे. आमगेले घरकडे ओट जॉयंट फॅमिलीर करतलीं मुगेले बारडी केवडार आनी सगळं ते कसं करता म्हण मायन म्हाका एक लिस्ट दिलें त्या लिस्ट प्रकार हांव करता. आतां तुमकां हांवें तें लिस्ट दिता तुमगेले पुरेत वट मला निमगून चेंज करता जाल्यार कोर येता. ताजे क्रम तुमगेले घरा लागी तुमगेले एरियांत कशें आसा म्हणून वतना. आतां एक पण सांगून सोडता आमी आदी दिवची रेसिपी वर्ण म्हणून कालवणेक शिता घेवचें वर्ण करूं का कंपल्सरी. आनी एक कसं म्हळ्यार गार उंबारे आमी सुरू केले खाणांत त्या देखून आनी वरलें सांगता कशें म्हळ्यार फर्स्ट मारनात उदीर वाडच्याक नवणची करूं येता. तदनंतर तवश्या पचडी तदनंतर आल्ले म्हणून आल्ले म्हळ्यार आवळ्याचे गोज्जुशी आवळ नातल्यार ताक घालची काय आवळ घाल चिरडोवची काय आवळ शिजोवन ते आल्ली म्हणचे ताका. तदनंतर 5 बगे फोडी त्या फोडी समेत रांदकाई फोडी 5 बग जावका ती एक पानार वाडून आसूं. तदनंतर गजबज सुके गजबज म्हळ्यार घसलेच म्हणटात ताका मग्गे आनी घोसाळें आनी भाजये देंट घालका म्हण. भाजये देंट मेळनातल्यार नाका ताका मेथी कोथंबीर जिरे उडदा दाळीचे मासोल घालका. तदनंतर मुगां गश करका. तदनंतर कारात्या गश जावं सुकी जावं कसलें एक सान रांदे करका कारात्याची. तशी आनी काही दाळीत सारू एडिशनल जिब्बेरूचे वर्ण कांय नात केलो वजना ते देखून तांकां रूच जायना म्हणून दाळीत जावं सार करतात एक दोनूय करतात. कडे पत्रड करतात जी आयकून खावच्याक कडे कसली एक उपकार करतात. इतलें बग आमी करूं का कडेनी फळावाच्यांक सकाळी रोलां फट करका नैवेद्याक पिंडा नैवेद्याक सुर्या फट करका तांदळाचो. त्यानंतर गोवां पायस तो तांदळा पायस करका. इतलें बग सकट काडून पान्नार वाणून कायड्या दवरका तांदळा हांव पयली. त्यानंतर मनशान लायक करून जेवचें आमगेले रांदे पुरा खावन घेवन. इतलें बग कंपल्सरी करका म्हणून ते देखून हांवें वरणार दाखोवन सुरू करता. आज आमी वरना रेसिपी दिता ती वर्ण करचें मुगा दाळीन तोरी दाळ न्ही मुगा दाळी. हांव थोडें करता जाल्यार इतली कोरका जाता आनी तो 1/4 पाव आसा पाव तुमगोत आसा हें 1/4 पाव तें हांव अंत घालता. तुमकां दाखोवच्याक ही मुगा दाळी. मुगा दाळ कुकरान घालून शिजोव येता एक अशी शिजोव येता दोन्ही कडेन ती वगी शिजता. नंतर आमी थोडो मासोल वांटून घालता. वयकी नेंकी एक तर मिरसांग घालची जीर घालून हळद घालून वांटूका ताका सोय थोडी पुरो
ग्राइंडर जायचं रगड्यारी जाता मिक्सरी जाता त्या देखून ते घालचे ताका अशी तन एक मिरसांग घालता हांव आनी वाटी तन एक मिरसांग घालता आख्खीन चाम घालो ना त्या देखून आमी हळदी पेटी घालता ती आनी जिरी घालतात जिरी मुख्य पण ना काही जिरस वाटी तन जिरस ते देखून हे इतली बघ वाटलं रे कडेरी आनी करची मुका वयन दाखयतात आख्खा एक सांज तोपान तूं घाल शिजयत हांव दाळ तुवें आसूं रे दाळ फुटी असं त्या देखून तोपान तूं दुधता एक 3 उद्दा काणी म्हणून कुकरान दवरया इतलें उद्दा दवरता करपाक शिजता ती करगून शिजुका समंची तें कुकरान दवरया थोडे उद्दा पावता मुगा दाळ बागी शिजता जेंटकाण मिरसांग दिवची आमी आनी एक हात घालची वाटूच्याक एक भाग करून येवन शिजतन घालचे दांकून शिजवायचं मसालाक सामान घालका ना इदी हळदी पिठी मस्त न्ही कडे जीर चारी हरवी जिरे दोन्ही हरवे सक्कड हरवें तो बादच्या कांय ना हें जीर घालचें हांवें कालचे आमची घालां इथे म्हळ्यार आमगेले थोडे वरना तुम्ही चड करता जाल्यार चड घालका मिरे जिरे सॉरी हे वाटू का वय अंत घालचो अंत घाल सान मिक्सीचो ते उदक घालचें मस्त घालका म्हणना फायन जालां इतलें पावता आनी काही उदक घालें चड जालां So once the steam starts rising, you can add the वेट दवरया तांगेल कुकरार कितले सीट येत म्हणून तांणी पळोवन शिजोवका ते आतां आमगेले आमची की चड जावका जाता केलो जाणां ते दोन्ही जाता केलो जाणां 4 जाता काय तशें देखून तुम हें शिजील तुमगेल्या अंदाजारी राबोवका ताका सम मस्त शिजोवका वय कंप्लीट करगुका वय आमी कवल्यान गांठून घेवयता तितलेंच आनी दाळ असलं कांय जायना मुळांत रुची जाता आता या we have to let it rest for another 5 minutes. ताक निवच्या सोडया आतां ताजी भितर शिजता तें फॅन घाली आमी आतां कसन जालां म्हण पळया शिजून दाळ शिजल्या समज जावन शिजल्या जाय जाल्यार घांटून घेवयता आमी ऑर्डरान पावसा काय घांटू का म्हणना आमकां तें नाका म्हूण दिसलें दाळी खाली उदक अशें दिसता चंद दिसता म्हणून कळ्ळें अशें करून घांटल्यार तें शिजिल्लेंच न्हू लायक करगून वता पुनः आसतना घांटू का आनी कैद करता पुरो कितलें हें जालें न्हू तें उदक जालें न्हू कंप्लीट आतां आमी दवल घालून मसालो घालता आमी वांटून दवरलेलो मसालो आसना तो घालचो तशी डायरेक्ट मिक्स करतो वय वय ओ परफेक्ट ओके सुलभ आहे सकड काम हे आणि काही तुम्ही लहान वाटले लायक जाल्यार परंबळयल्या जालें कितल्यांची ते मसला काय हे ना मोल ना ताका धुवन घाल का तुमकां कितले पातळ जावं का वर्ण सादारणशी सारावरी जावं का ताजी कन्सिस्टन्सी सारावरी आमी कोळंब्या पिठे सारांनी करनात तशी आतां हळदी परमळो जिऱ्या परमळून येत ताका ताजी खातीर वाटत ते ऑन करता कुक करता पळय आतां आमी कितले पातळ जावं काय कितले पातळ पळोवन घेवका मसालो घाल मागीर हाज्या काय पातळ करपाची त्या म्हळ्यार वरची के पातळय करता ती दाटय करता ती हांव हे कन्सिस्टन्सी राबयता दाखयता पळय आतां राबयता हें आमकां शिता घेवच्या लायक घेता आतां ताका जाय जाल्यार तितलें मीठ घालता रुची ताका घालका चड मीठ घालच्या काय नज चेप्पें जावचें नज हांव इतलें घालता तोंडां घालच्या ना देखून अंदाजार घालच्याक शिकुका पळय हें अर्दो बण्ण इलो हो बण्ण वर्णा बण्ण म्हळ्यार हो वर्ण म्हणून कळता परंबळे येतात जिऱ्याचे ते देखून वर्णा परंबळारेची सांगू येतं वर्ण हें म्हण आतां आमी डेफिनेटली कोर हें कारणांतल्यान कंप्लीट जायना वर्शीक आमगेले शास्त्रा प्रकार बट मग सांगता ती कस कसं कोरका म्हणून नेमगिलारी आता फण्ण तयार कर खतखत तर ताका फण्ण घालपाची केस इच्छा सोडका पळय अशी सळी सोयीशी राबता केन्नाय तांणी मस्त न्हय करून बसना ते वेळ ना न्हय तितलें बग करतना आतां फण्णाक तेल घालचें थोडें तेल घालां हांवें
एक 6 चमचे 2 चमचे घाल्या असं असं घालचे लावची नका वेळ असं हे कंप्लीट जाल मागीर तें घालता ओके ताक कितलो वेळ जातो बाबा ताके 5 मिनिट शिजोवका ते शिजोवका. सोय आसना तांतून हां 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 जिरे घालतात जिरे तेतान दवरलें फण्णान तुल जिऱ्या पण बडविंगड वाटिल्लें जिऱ्या पण बडविंगड त्या देखून फण्णान तू 1-4 मीठ जीर घालतात लायक सुपर बोल आनी तू घाल गार्निश घाल दिवका वय त्या पिल्लारी तुका पडटा जिर्णाक भयंकर चांग जिरे ते तू सूप जावन पिल्लारी तुका हेल्थाक तितलं लायक बट हे सकट पान्नार वाडचे ना पन्नार वाटत म्हणजे शित्ता वयर वाडचे ना जावन वच ना पण हात कतकत आयलो आमी एका वर्षीक नाही म्हूण लेकून थोडे रुच पळया कोणाल बशी करू साजी आमकां म्हणच्याक एक नमुना जाता जाल्यार हेची तें करूं का मालगड्यार आशिर्वाद घेवच्याक म्हणून करून दवरलां तें शास्त्र मालगड्यान तितलें मर्याद आसा आतां हांव पण्ण जाता आनी हें शेतीत दवरता तें पण्ण जाता ना हें लायता तेल सासम घालना जीर घालका पटपटेन मागीर कितलो जीर घाल तू बाबा तें तावळेक घालून पळय तितलें घालचें आनी तू मसाला घाल मसाला घालें तितलें हांग घालचें ओके आमगेली क्वांटिटी पळो न्हू चिके चड उणें करता ओके हें हाजी पळो न्हू तूं कसं तें एक जिरा हें मेळटा न्हू तूं विचारता तशी जाता हां कडी जलजीरा पेंटा मेळटा पळय तें आं जलजिरा तें जलजिरा बरीची पिवेत तूं हें तें मोल्ला हाण कोरका म्हण हांगा कोर येता नाका म्हाका उद्दा पुरो जलजिरा पिव का रे चल आतां हांव जीर घालता जीर सासम पटपटेल मागीर जीर पटपटेल मागीर करबेव घालता जीर पटपटेल न्हय आतां करबेव घालता जीव करबेव देखून दूर रावका तिके भितर चेडू त्या देखून गोतना ना तिला ना पळय आतां हांगा 5 मिनिट बरें शिजलें ना तें आतां आमी हाका पण्ण घालया तें ऑफ करी वय पण्ण घालतना तशींची ऑन आसचें न्हू पक्कन तेल उद्द घेता आता टेस्ट करून अश्विन सांगता कशें आसा जिऱ्याक ना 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 these recipes I'm not going to taste it just feels wrong बाबा हाजे विषय जोक नी करचे it doesn't feel right it's not right to make varshikache jokes and all that I'm sorry if you got offended because of that please don't be offended but well, I'm going to taste this now and tell you what it tastes like oh wow it tastes very good now काय टेस्ट एक नंबर रसम टेस्ट म्हणते टेस्ट लाईक अ व्हेरी नाईस रसम बट दाळीचे रसम दाळीतोय म्हणकेची बट इट टेस्ट लिटल डिफरंट देन अ दाळीतोय राईट सो द टेस्ट इज व्हेरी गुड यू शुड डेफिनेटली ट्राय इट आणि जो मोर देन ट्राईंग इट अँड मेकिंग इट यू शुड डेफिनेटली मेक इट फॉर द वर्षिक नो बाबा वर्षिकाकडे डेफिनेटली करू काय बाकी दिसा काही कोर येतं बाकी दिसा कोर हेंच वाडल्यार कालवण्याक दाळीतो पयशी जिरणा बारी सांग तेका अशी ती निवून फ्रिजान दवरून जाल्यार पिव येता तें जलजिरावरीची रुची जाता ते देखून वर जायना म्हूण करूं नाका त्यांनी पॉप्युलर करा सांग जिवाक ग्रेट ऑल राईट थँक यू फॉर वॉचिंग आय विल सी यू इन द नेक्स्ट वन